बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. जेजू ख्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या दैवीक काकुळतीचो आयतार आचरण करता. सांजू हांव सांगता ताच्या वांजेलांत अध्याय 3 वोळ 16. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आमच्या सोडवणे खातीर सौम्या जेजूक ह्या संवसारी धाडलो. कोण ताचेर विश्वास करता ताका समेस्तांक जिवीत मेळटले. वय हेंच जावन आसा मोगाचेनो दैवीक काकुळतीचो अर्थ. देवाचो मोग आनी ताची दया आनी काकुळत इतली वर्तेगी हर एकल्या मनशाक ती फावो जाल्ली जावन आसा. कोण ही काकुळत मागता ताका कितेंच उणें जावचें ना. कित्याक देव ताचें उदारपण हर एकल्या मनशाक सदांच दिवन आसा. वय ताणें खुर्सार मोरून आमचे खातीर ती सडवण केल्या. त्या दैवीक काकुळतेक कसलीच गड ना मोगाच्यान. समी आज कोण ती काकुळतीक बरवशान मागता ती काकुळत ताका खंडीत जावन मेळटली. क्रिस्त थंय मोगाच्यान. आयच्या वांजेलांत आमकां 2 संगती थंयसर कळीत केल्यात. पयलो विशय जावन आसा जेजून आपल्या कुर्सा मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं वर्ती पदवी ताणें जोडल्या. तोच सांगता म्हाका ती पदवी देवा बापान दिल्या. सर्गी संवसारी आनी पाताळी ती पदवी म्हाका आसा. त्या देखून तो सांगता जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. आनी तांचेर तो स्वास ताणें सोडलो आनी म्हळें गेया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बोगसितात ती बोगसताले, जांची पातकां तुमी बोगसिनात ती बोगसाचिनात. पळया ती देवाची जेजूची दया. ताच्या विधेयपणा वरवीं ताच्या कुर्सा वरवीं मोरणा वरवीं पुनर्जिवंतपणा वरवीं ताणें आमकां पातकां तावन मोरणा तावन सैतानाच्या आदिना तावन सोडयलां आनी आमकां जिवीत दिलां. त्या खातीर तो आपणाच्या शिश्यांक म्हणटा म्हाका ती पदवी मेळ्ळेली ती पदवी आज हांव तुमकां दिता. वसा तुमी वसा ती पदवी घेवन वसा आनी त्या पदवेंत तुमी कोणाची पातकां बक्षितात ती बक्षातली.
खंडीत जावन ती पातकां बोगसताली. वय मोगाचे न्हू, मस्त जाणांनी म्हणचें आसा, आमी देवा कडेन सीदा बोगसाणें मागयत न्ही, आमी पात्रापा कडेन कित्या खातीर वचचें? ताका जबाब इतलीच जावन आसा मोगाचे न्हू. कशें जेजून निमाण्या ब्रेस्तारा दीस आपणाच्या सिसांक मुणयारपणाचे अधिकार दिलो आनी युकरिस्त घडलो आनी ताणें सांगलें, हे म्हज्या उडासाक करात. आनी जेजू आशेता युकरिस्तांत आसून आमचे सांगाता तो रावूंक. त्या देखून त्या दिसा सुरू जाल्लो तो युकरिस्ताचो सक्रामेंत आजय आमचे मोदेगात सदांनीत हर एक घडी तो चलोवन आसा. वय मोगाचे न्हू, तशेंच जेजू होय आदेश दिता. आपणाच्या शिसांक ताणें मुणयारपण दिलां, आतां तो तांचेर पदवी आनी पवित्र आत्म्याची सकत तो दिता. तांचेर स्वासन पवित्र आत्म्याक दिवन तो सांगता, कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तें बक्षतली. हो अधिकार जेजूचो जावन आसलो. तवळ पातकी मनीस जेजू सरशी आयिल्ल्या वेळार, गूण जावंक आयिल्ल्या वेळार जेजून तांची पातकां तांकां बक्षिली. वय मोगाचे न्हू, तोच अधिकार आतां पवित्र सभेक ताणें दिला. तोच अधिकार घेवन पवित्र सभा कुमसाराच्या सक्रामेंता खाल आमकां समेस्तांक दोन नितळ करता. कशें एक भुरगें मेळें जाल्लें, उबिरान पडुल्लें, सगळें मेळें जाल्लें तें भुरगें तें थंयच उरोंक सोडिना. तशेंच ताची आवय बापूय ताका खाडटात, ताका न्हाणयतात, बरें वस्तू न्हेसयतात. तशेंच आमी पातकी मनीस केदाळा पातकाच्या त्या खोणांत पडोवन आमी कितलें मेळें जाता तेवळ देव आमकां त्या खोणांत पडोवंक सोडिना. थंयदान उखलता, आमकां धुता आनी नितळ करता, आमकां धवे वस्तूर न्हेसयता. कशें उगडापणाच्या ग्रंथांत आमकां सांगलां, अध्याय 7 वळ 13वी आनी 14वी आमकां सांगता, जेजूच्या रक्तांत धुवन तो आमकां नितळ करता. तांचे दोगले धवे जाल्यात, कित्याक त्याच पवित्र रक्तांत धुवन आमी नितळ जाल्या. तर मोगाचे न्हू, कुमसारीचो सक्रामेंत वर्तो सक्रामेंत जावन आसा. कशें युकरिस्ता मारिपात जेजू थंय आमी एक व्हरता, केदाळ आमी पातकांत पयस सरलेल्या कुमसारीच्या सक्रामेंता थंय फाटी येवन देवा थंय परत आमी एक व्हरता. त्या देखून हे दोनी सक्रामेंत आमच्या जिवनांत सदांच आसा जाय. आयच्या वाचपाचो दुसरो भाग जावन आसा सांत थॉमसा विशयंत. थॉमस त्या वेळार जेजू पयल्या पटी थंयसर आयिल्ल्या वेळार तो नातुल्लो, ताणें डावट केल्लो. दुसऱ्या पटी जेजू थंयसर येतासर थॉमसान सांगिल्लीं ती उतरां वर्तें जावन आसात. थॉमसान जेजूक पळयतस ताणें सांगलें, मोच्या देवा आनी मोच्या सैबा. वय मोगाचे न्हू, कित्याक तो असले शब्द म्हणटा. तो म्हणटा, हांव खरोच पातयेता, कित्याक हे मनशांत हांव साध्यत ना. हांवें पळयलां कुर्सार तुजें तें काळीज पापसाल्लें, त्या काळजांत हांव देवुल्लें रगत आनी उदक हांवें पळयलां. खंडीत जावन असलो मनीस, मेल्लो मनीस परत जिवन जावंक सादत ना. पूण आतां तूं म्हज्या मुखार आसाय. खरोच तूं देव, ना जाल्यार हे मनशां जावन असाध्य जावन आसा मोगाचे न्हू. त्या देखून तो म्हणटा, म्हज्या देवा हांव तुजेर पातयता. तो म्हणटा म्हज्या सैबा, तसो अर्थ जावन आसा तुज्या मनशापणाचेर हांव पातयता. कित्याक तुजे गाय हांवें पळयल्यात, तुका जाल्ले ते गाय तुज्या कुडींत आसात. तुजी कूड हांव पळोवंक शकता.
ते आपडूंक शकता. वय तूं जावन आसाय मनशाचो पूत, खरो देव मनीस जाल्लो तूं जावन आसाय. हांव तुजेर पातयेता. तो म्हणटा जेजूचें देवपण आनी जेजूचें मनशापण दोनी सैमाचेर तो पातयेवन म्हणटा म्हज्या देवा आनी म्हज्या सैवा. जेजू तोमासाक सांगता, तोमासा, तुवें म्हाका पळयल्या वरवीं तूं पातयेलोय. भागी म्हाका पळयनासतनाच ते पातयतात. वय मोगाचें न्हू, आमी जेजूक रुपां रुपी पळोवंक ना. ताची कूड पुनर्जिवंत जेजूक आमी पळोवंक ना, पूण आमी विश्वास करता. कित्याक ताची उतरां सत जावन आसात. ताणें म्हळां संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. ताणें म्हळां दोगां या तेगां व्यक्ती, दोग या तेग जण म्हज्या नांवान एक जातात मागण्यांत जावं दी खंयसरी हांव तांचे मोदेगांत आसतलो म्हणलो बरोबर वसो दिला. वय मोगाचें न्हू, तोच आमचो पुनर्जीवन जाल्लो सोमी तुमचे सांगाता आनी म्हजे सांगाता सदां खाल रावंक आशयता. आमचे सांगातात तो आसा, आमचे कश्ट तो जाणा, आमकां हर एक पटी तो कुमो करता. त्या देखून ताच्या काकुळतेक आमी आत्रेगून आसा जाय. आमी भावार्थान विश्वास दवरी जाय. भावार्थान ताका सांगा जाय, तूं जावन आसाय म्हजो देव, तूंचो मनीस जाल्लो म्हजो देव, म्हाका बक्षिल्लो, म्हजेर काकुळदार जाल्लो, म्हाका काकुळतो दिवचो तूंचो म्हजो देव जावन आसाय. तर मोगाचें न्हू, त्योच संदेश आमच्या काळजान आज सगळो दीस उरोवन दी आनी त्याच बेसावांनी आमी बरोवन आयचो दीस आमी सफळ करया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता. दैवीक तुझे उतर अद्रेगानाय गाता, मोगाळ तुझे सदा पाळटा. दैवीक तुझे उतर अद्रेगानाय गाता, मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. सासनाचो जीव उतर भोमोगाचे आत्मिकान बागोचे, उतर सोम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे. उतर भोमोगाचे सोम्या तुझे. दैवीक तुझे उतर अद्रेगानाय गाता,
द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक कठीण ताप आशिल्लो आनी त्याच वेळार ताका एग्जाम बरोवंक आशिल्ली. त्या वरवीं हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसारनाशिल्ली. आनी देवाचे दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच ताणें ताची एग्जाम बऱ्या तरान बरोवन तो पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर, कित्याक तुज्या दुस्मनांनी तुका हें नांव दिलां. ही सोडयलेली सियोन्स कोणूच तिची पर्वा करिना. प्रेज द लॉर्ड. आंसिल्ला म्हणली बहीण बार करतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन हांव कामाच्या सोदनेर आसां आनी त्या वरवीं म्हाका कठीण टेन्शन जातलें. आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कळनासतना उसारनाशिल्लीं. तशेंच सकाळींच्या मागण्या वेळार तशेंच दनपराच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान मागून आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आतां आमी कीर्तन 23वें उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 23. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेक तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून ओतता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आळतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताचे आनी सुनेचे पासपोर्ट स्टक जाल्लो आनी ताचें काम जायनासलें. तांकां पासपोर्ट रिन्यू करूंक आशिल्लो आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसारनाशिल्ल्यांव. आनी आतां तांचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात आनी ती बऱ्या तरान भायल्या गांवाक वचून पावल्यांत. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका कॅटरॅक्ट आई प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी दोनी दोळ्यांनी म्हाका कॅटरॅक्ट प्रॉब्लेम आशिल्लें. त्या वरवीं डाक्टरांनी म्हाका ऑपरेशन जायचें म्हणून सांगलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसारनाशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रार्थया. सम्या जेसू, तुजी दैवीक काकुळत विचित्र जावन आसा. हे अगणित जावन आसा. मोगाची, दयाळाय आनी काकुळतेची जावन आसा. सम्या जेसू, तुज्या पातकी भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आंबा समेस्तांक तुज्या बेसवांनी आनी देण्यांनी बरो चडाव जावन आयच्या दिसा कश्टोंच्या, दुकांत आसच्या, बुजवण आशेतल्यांक, निराश जाल्ल्यांक, मस्त
कश्टांनी भरिल्ल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर सुमया. आमच्या युवसनांक, आमच्या भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या जिवनांत संतोष, सूख आनी आनंद तूं दी. पुनर्जीवन सल्लो समी तूं जावन आसाय. तुज्या बेसांवांनी देण्यांनी सदांच संतोष बरी जावन पवित्रत्मेच्या वाटेन चलोवंक आमकां कृपा आनी आदार दी. हे आमी मागता त्याच तुज्या पवित्र पदवेच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. बोनेट्टा मिरांदा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, न्यू सिटी कॅनडाक हांव मूव जावन आशिल्लीं आनी त्या वेळार म्हाका थंयसर एक बरें रेंटेड घर मेळचे पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांव मागून आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एक बरें घर फावो जालां. तशेंच म्हाका एक काम फावो जालां. येद्या व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. रेजी म्हणलो भाव बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या फॅमिलींत मस्त इश्यूज आशिल्ले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा बावर्तान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरेफात 60% म्हजे इश्यूज सॉल्व जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवन वेता, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. प्रेज द लॉर्ड. रोशनी म्हणली बहीण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें लँड कन्वर्शन काम करूंक आशिल्लें आनी त्या कामा फाटल्यान हांवें मस्त पयशे खर्च केल्ले आनी तें काम जायनासलें. त्या वेळार हांव मस्त कंत करनाशिल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मरेफात म्हजें लँड कन्वर्शनाचें काम जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. हिब्रिव्स चॅप्टर 13 वर्स 6. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमच्या घरा मस्त उदकाचें प्रॉब्लेम आशिल्लें. त्या वरवीं म्हज्या मम्मीक मस्त कश्ट जावन आशिल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या उतरा मरेफात आमचे थंय आशिल्ले उदकाचे प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6. कसलोच कंतोस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा.